हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. अर्गा दुनिया जेजू महिमा आणि वाखाणी दुनिया जेजू. हालेलुया. म्हाकाच्या भाव भयणांक कशें आहा तुमी सगोट सजमतां. तुमी सगोट बरीं आसतलीं. संवसाराच्या खंयच्याय कोणशान तुमी आसूं. सगळे म्हज्या भाव भयणांक फेसबुक फ्रेंड्सांक सगळे देवा सवय देवाच्या कृपेन आणि देवाच्या आशिर्वादान तुमी सगळी बरीं आसतलीं म्हणून हांव सजमतां. आनी आयचें हें देवाचें उतर आयकूंक म्हज्या सगळ्या भाव भयणांक, म्हज्या इश्टा मित्रांक, फ्रेंड्सांक हुनहुनीत येवकार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी आमच्या एलएम चर्चीच्या नांवान, एलएम मिनिस्ट्रीच्या नांवान, एव्हरलास्टिंग लायफ मिनिस्ट्री वेम्बली लंडन आनी म्हज्या नांवान हुनहुनीत येवकार. आयचें देवाचें उतर आयकून सबस्क्रायब करून बेल आयकॉन मारूंक विसरू नाकात आनी देवाच्या कामांत तुमचो हातभार दियात. कित्याक जितले आमी देवाच्या कामांत हात दिता देव आमकां आपलो हात दितलो. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्यानो आयचो विशय जावन आसा, आयचो सब्जेक्ट जावन आसा संवसाराची इश्टागत. मोगाच्यानो आमी जाणा इश्टागत सदांच बरी. इश्टा जेजून पासून आपल्या शिसांक इश्ट म्हटले. कित्याक इश्ट आपल्या इश्टाक आदार दिता, सगळें बरें तें दाखयता आनी बरें तें करता. कित्याक इश्टागत सदांच सांबाळूंक जाय आनी इश्टागत सदांच बरी. पूण इश्टागत आसा दोन पासांची, एक बऱ्याची आनी एक वायटाची. तर वायट इश्टागत आमकां वायट रस्त्यार व्हरता आनी बरी इश्टागत आमकां बऱ्या रस्त्यार पावयता. हालेलुया. तर आमी मागणें करुया. आमी मागण्यान या. कित्याक मागण्याचें मन आमकां जाय आनी मागण्यांतल्यान आमी देवाच्या उतरान वचूया. तर सगट मागण्याक तयार रावात आनी मागणें घेयात. हालेलुया. सुर्गेच्या बापा तुका अर्गां, तुका महिमा दिता, तुका वाखाणटा, तुका नीन वाचता दुनिया. आयज तूं आमच्या सांगाता आसा दुनिया आनी तुज्या उतरान दुनिया तूं आमकां राखताय दुनिया. तुज्या उतराचे आमी इश्ट दुनिया, तुज्या मोगाचे आमी इश्ट दुनिया. तुवें दुनिया तुज्या शिशांक इश्ट म्हटलें दुनिया. एक इश्ट आपल्या इश्टा पासत कितेंय करूंक तयार आसता. बरो इश्ट बरो बरी वाट दाखयता आनी बापाचो गूट तुवें आपल्या इश्ट म्हणून, आपल्या शिसांक इश्ट म्हणून तांकां तुवें दाखयला. दुनिया तुज्या इश्टांक तुवें केन्ना साणूक ना दुनिया. पूण दुनिया तूं तांचे सगळे सदांच रावलाय आनी सदांच तुवें तांकां सांबाळ्ळाय आनी आयज पासून तोच मोग आनी तीच दया आनी तीच काकूट तुवें आमकां दिलाय दुनिया. दुनिया ह्या वेळार मागता दुनिया आमी सदांच तुज्या इश्टाक वतीन रावंक दुनिया. आनी ह्या वेळार मागता दुनिया जी आमची भाव भयणां खरो इश्ट सोदूंक, पूण ह्या संवसारा प्रमाणे न्हू पूण तुज्या उतरा प्रमाणे आनी तुज्या सांगाताक इश्टाक वतीन रावंक दुनिया आमच्या भाव भयणांक आनी आमकां सदांच कृपा दी आनी आमकां तुज्या इश्टाक वतीन चलय म्हणून आमी मागता. आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. हालेलुया. तर मोगाच्यान इश्टागत, फ्रेंडशीप वो आमी म्हणटा आमिजात वो दोस्ती हें उतर बरें, आयकूंकूय बरें, आयकूंकूय बरें आनी बरी इश्टागत पळोवन बरें दिसता. तर कितें आसा, सगळ्योच इश्टागत सारकी आसना. जायत्यो इश्टागत्यो वायट रस्त्यार वता, वायट दोशीर पावयता आनी ताचो इबाड वायटूच जाता, ताचो परिणाम वायटूच जाता. हालेलुया. तर देवान अब्राहमाक आपलो इश्ट म्हटलो. बायबलान देवाच्या उतरान सांगता, बायबलान रेकॉर्ड आसा की अब्राहमाक ताणें आपलो इश्ट म्हणून मानून घेतलो आनी ताका इश्ट म्हटलो. आनी कित्याक अब्राहमाचें चिंतना, ताचें मन, ताचें काळीज देवाक लागीं आसलें आनी तो देवाक मानून घेतालो. देवाच्या उतराक तो पातयलो आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे तो जियेलो आनी देवाक तो मानलो आनी देवान ताका आपलो इश्ट म्हणून मानून घेतलो. हालेलुया. तर ताचोच सोयरो लोत आनी अब्राहम हाची स्टोरी तुमी जाणात, आमी सगळीं जाणां. जेन्ना तांचे मदें सेपरेट जावपाचो टायम येता तर लोत कितें करता, ग्रीनरीचो जागो वेंचून काडटा, बरो उदकाचो जागो वेंचून काडटा. म्हणजे ताका बऱ्याची आशा जाता. म्हणजे भायल्यान दीस ग्रीनरी सगळें बरें चकचकता, परजळटा
म्हणजे दोळ्या मुखार आणि तो ग्रीनरीचो जागो वेचून काडटा. लोक म्हणटा ताका तुका जाय त्या वादान घे, तूं एका वाटेन आनी हांव एका वाटेन. तुजी नदर पावता तितलो तुजो जागो, म्हजी नदर पावता तितलो म्हजो जागो, पूण तुका जाय तो घे आनी तो ग्रीनरी वेचून काडटा. आनी अब्राम जो जागो मेवता, जी ताका मेवता ते रान डेझर्ट कशें, आनी तो मानून घेता आनी त्या गांवांत वचून आपली वस्ती करता आनी तो वाडटा आनी चडटा म्हणजे प्रॉस्पर जाता. हालेलुया. तेच आमच्या जिवितांत घडटा. आमी बऱ्या फाटल्यान धांवता, दोळ्या मुखार जें देखता त्याच्या फाटल्यान धांवता, पूण बऱ्या भितर वायट कितें लिपलोलें आसा ताचेर ताचो आमकां अनुभव ना आमी सोजमूक पासून सोदिना. हालेलुया. तर इश्टागतीचे रस्ते जावन आसा दोन रस्ते. बरो इश्ट बरी वाट दाखयता, तो जावन आसा देव. आनी वायट इश्ट वायट वाट दाखयता, तो जावन आसा देंवचार. आनी आमी सगळं जाणो देवाचें उतर सांगता, ह्या संवसाराचो दोनी जावन आसा, दोनी जावन बसला तो देंवचार. देवान रचलो संवसार, पूण ताचो आपलो अधिकार चलयता तो देंवचार, म्हणजे आमी ताका सैतान म्हणटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर देवाचें उतर सांगता जेम्स 4:4, ओ इस्वाशांनो, ह्या संवसाराची इश्टागत म्हळ्यार देवाची दुस्मानकाय म्हूण तुमी नकळत. ओ इस्वाशांनो, ह्या संवसाराची इश्टागत म्हळ्यार देवाची दुस्मानकाय म्हूण तुमी नकळत. फुडें सांगता, तर संवसाराचो इश्ट जावंक सोदता तो देवाचो दुस्मान जाता. हालेलुया. तर मोगाच्यानो देवाचें उतर आमकां उलो मारता, देवाचें उतर आमकां जागयता. ओ विश्वासपण म्हणजे संवसाराची इश्टागत म्हळ्यार देवाची दुस्मानकाय म्हूण तुमी नकळत. म्हणजे आमकां हो विचार घालता कसलें जायतें विश्वासन. आमी म्हणटा आमकां भावार्थी, आनी आमी भावार्थी जिवीत जियेता. पूण ओ विश्वासानो, ह्या संवसाराची इश्टागत म्हळ्यार देवाची दुस्मानकाय म्हूण तुमी नकळत. म्हणजे आमचे जरी आमी आमकां भावार्थी म्हणटा, तर आमचे सगळें अनभावार्थपण कित्याक आमच्या मदें उपजता. म्हणजे अविश्वासपण म्हणजे विश्वास नासलेली मनशी आमी कशी जाता. कित्याक ह्या संवसाराची इश्टागत आमी चड करता. ह्या संवसाराच्या वस्तूंची आशा आमच्या भितर चड आसा आनी आमी अनभावार्थ्यां भाशेन, अविश्वासा भाशेन हांगा थंय सगळ्याक आमी भोंवता. कोणाचें आमी मानून घेता, कोणाचें आमी आयकून घेता. तो बरें सांगता, तो बरें दिता, ताचे सवय अशें आसा, ताचे सवय तशें घडटा आनी आमी हांगासर धांवता. जिव्या देवाक आमी सांडटा, जिव्या देवाचें उतर आमी फाटीं दवरता आनी ह्या संवसाराच्या बुलोवण्या फाटल्यान आमी वयता. आनी शेकी कितें जाता, संवसाराची इश्टागतीन आमी पडटा आनी देवाची म्हणजे देवाच्या दुस्मानकाय आमच्या सवय येता. म्हणजे देव आमच्या सवय पयस जाता आनी ह्या संवसाराक आमी लागीं हाडटा. ह्या संवसारान आमी जियेता खरें, संवसार आमच्याच पासत आसा, पूण संवसाराक देवान एक कायदो घातलो आसा, एक लिमीट घातलें आसा, एक आज्ञा दिल्ली आसा. पूण सगल्यो आमी आज्ञा तोडटा आनी हांगास थंयसर धांवता आनी अविश्वासी जाता, अनभावार्थी कशी आमी जियेता. म्हणजे संवसाराच्या इश्टागतीक आमी सांपडटा आनी देवाच्या दुस्मानकाय आमी करून घेता. तर ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक सोदता तो देवाचो दुस्मान जाता. कित्याक सांगता, ह्या संवसाराचो जो इश्टागत करूंक सोदता तो देवाचो दुस्मान जाता. हालेलुया. कित्याक मोगाच्यानो आयज आमी ह्या संवसारा पासत बिजी. आमकां ह्या संवसाराची चड दास्ती, आमकां देवाक दिवंक इल्लोसो टायम ना. हर एक टायमार आमचो मोबायल वाजता, हर एक टायमार आमची चिंतनां टीव्हीचेर आसता, हर एक टायमार आमची चिंतनां हिंगा थंयसर भोंवता. जर आमकां देवाक दिवंक टायम ना, संवसाराच्या सगळ्या वस्तू फाटल्यान आमी बिजी जाल्लीं आसा, अनभावार्थी जाल्लीं आसा. म्हणजे भावार्थाचें जिवीत घेवन देवाच्या हाजेरीन रावंक आमकां टायम मेळना व आमी टायम दिवंक सोदिना. हालेलुया. तर सगळ्या भाशेची संवसाराची आशा
आमच्या भितर वाडली आसा आनी ताच्या फाटल्यान आमी धांवता आनी ह्या संवसाराचो जो आशा करता, जो संवसाराचो इश्ट जाता, तो शिकी देवाचो दुस्मान जावंक पावता. तर मोगाच्यानो देवाच्या उतरान सांगता जुडासाचें एग्जाम्पल. जुडास जेजू सांगाता आसलो. तांकां आपल्या जेजून शिस म्हूण मिचून काडले, आपले इश्ट तांकां मोडले, पूण हो इश्ट खोटो इश्ट व्हरतलो. हाका पयशांच्या आशेक लागून ताणें जेजूक विकलो. तर तो जेजूच्या इश्टाक वतीन रावंक ना, तो पयशांच्या इश्टाक वतीन रावलो, आशेच्या इश्टाक वतीन रावलो. तेंच आमचें सगळें घडटा, तें आमच्या जिवितांत जायते फावटी घडटा. जाल्यार मोगाच्यान आयज आमी हें देवाचें उतर आयकता जाल्यार जायत्यो वस्तू आमकां ह्या संवसाराच्या इश्टाक वतीन उडटा, त्यो आमी तोडपाची गरज आसा, त्यो आमी कातरपाची गरज आसा, ताचे आमी पयस रावपाची गरज आसा. कित्याक देव आमचो जावन आसा, व्हरतो देव. तो जाणा आमकां खंयच्या वेळार कितें जाय तें, कित्याक तो जावन आसा जावा जायर आनी प्रोवायडर. हालेलुया. तर ह्या जुडासाच्या एग्जाम्पलांतल्यान आमच्यान शिकूं येता, वो आमच्यान सजमूत घेवूं येता, आशा आमकां कसल्या दोशीर पावयता, कशी आमी देवातावन पयस जाता, कशे भाशेन आमी अस्वाशी जाता, आपस्वार्थी जाता आनी देवाच्या आड आमी वेता. हालेलुया. जॉन 15:14 सांगता, हांव फरमायता ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. तर देवाचें उतर सांगता, हांव फरमायता ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. मोगाच्यान कितें जायत आमकां जेजू फरमायता, कितें जायत आमकां जेजू सांगता. जेजू कितें सांगता? आपल्यो आज्ञा पाळप. आपल्यो आज्ञा पाळप, तांकां मान दिवप आनी त्या प्रमाणे आमी चलप. आमी ह्या संवसाराचे जावं संवसारान अस्वाशी जायना जावं, संवसाराच्या फाटल्यान आमी धांवना जावं आनी आमी आपस्वार्थी जायना जावं. आमी आपणाकूच आपल्याच खातीर जिवंक, आपल्याच वडपणान रावंक आनी देवातावन पयस जावंक पावता. हो देवाच्या दुस्मान जावंक पावता. हें आमच्या सवय जायना जावं. देवान आमकां दिल्ली आसा आज्ञा. त्याच पासून तो म्हणटा, हांव फरमायता ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. कितें देवान फरमायलां, कितें जेजून सांगलां? आपली आज्ञा पाळूं, आपलें उतर पाळूं आनी आपल्याच्या उतराचो सांगाती जावन रावूं, आपल्याच्या उतराचो इश्ट जावन रावूं, आपलो इश्ट जावन रावूं. तर मोगाच्यान आयज म्हाका आनी तुका आनी आमकां जेजू उलो मारता, आपलें सांगणें आयकूं, आपल्यो आज्ञा पाळूं आनी देवाच्या इश्टागतीन रावंक. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर अस्वाशपणाचें जिवीत जावन आसा आशेचें जिवीत. जें आमी भावार्थ नासलें जिवीत जावन आसा आमचें आशेचें जिवीत. आनी भावार्थाचें जिवीत जावन आसा शांतेचें जिवीत. तो भावार्थान जियेता, शांतेन जियेता. कित्याक अस्वाशी हें जिवीत कितें? कितल्याय ताच्या सवय आसूं, कितलेंय देणे ताच्या सवय आसूं, कितली गैसकाय ताच्या सवय आसूं, ताका पावना. ताका आनीक जाय, आनीक जाय, आनीक जाय. म्हणजे आशा, संवसाराची आशा. आनी जाच्या सवय थोडेशें आसा, तो आसा तितून शांती, समाधान मानून घेता. तो म्हणटा देव टायमार म्हाका दितलो. आयज फुडें आसो जाल्यार फाल्यां म्हज्यान सोडटलें, म्हाका तो केन्ना सांगचो ना. आनी तो शांतेन जियेता, देवाच्या इश्टागतीन जियेता. ताचे सवय कांय उणें पडना आनी तो केन्ना अनहॅपी जायना. तो सदांच हुशार रावता. तेज्या मनान वा तेज्या जिवितांत चिंतना वो वरीज आसना. कित्याक देवाच्या इश्टागतीन तो जियेता, देवाच्या उतरा प्रमाणे तो जियेता आनी आपल्या जिवितांत समाधान तो घेता. आपल्या गोरेब्यान तो समाधान मेळून घेता. प्रेज द लॉर्ड. तर कितलेंय आसूं ताका पावना आनी संवसाराच्या आशेक च्या गतीर संवसाराच्या आशेक पावता आनी आपली दुर्दशा करून घेता. प्रेज द लॉर्ड. आनी खोट्या मनशाक आनी देवाक पडना. कित्याक
खोटो मनीस जावन आसा देंवचाराच्या चोप्यान सांपडटा आनी हो देवातान पयस जाता आनी त्याच पासत म्हणटा खोट्या मनशाक आनी देवाक पडोना खोटेकायेची आमी जायना जावं अनभावार्थी आमी जायना जावं पूण आमी भावार्थी रावूं आनी देवाचेर पातयेवन रावूं आनी देवाक विश्वासी रावूं कित्याक देवाचेर पातयेल्ल्यांक देवाचेर विश्वासल्ल्यांक देव केन्नाच सांडिना खंयच्याय ना खंयच्याय वाटेन तो येता खंयच्याय ना खंयच्याय वाटेन ताचे दूत येता खंयच्याय ना खंयच्याय वाटेन तो आमकां आमच्यो गरजो पुऱ्यो करता पूण ही आमची आशा संवसाराची आशा आमचो इबाड करून सोडटा हालेलुया तर आमचो इबाड जायना जावं आमी चोत्राय करूंक जाय उठ्ठाना बसतना आमच्या दिसपटी जिवितान आनी जॉन 1 जॉन 2:15 सांगता संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूं नाकात संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सवे बापाचो मोग ना हालेलुया कित्याक सांगता संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूं नाकात संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सवे बापाचो मोग ना मोगाच्यानो ह्या संवसाराचो अधिकारी जो आपल्याक अधिकारी म्हणटा आनी ह्या संवसाराचेर आपली पदवी चलयता तो आमचे फाटल्यान फुडल्यान आडगां कोत्ता कित्याक आमी त्या वस्तूंक भुलोवंक त्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी आमचो इबाड जावं आमचो इबाड जालो ताका जाय पूण जेजूक जाय देवाक जाय आमी ताचो मोग करून त्याच्या शांती त्याच्या उतरा प्रमाणे जिवन ह्या संवसारांत आनी फुडल्या देवाच्या राज्यान पावल्ली तर मोगाच्यान संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सवे म्हणटा बापाचो मोग ना खरेंच देवाचें उतर आमकां सांगता एका मनशान 2 दुनियाची चाकरी करूंक जायना तो एकल्याक जळटलो दुसऱ्याचो मोग करतलो तर आमी संवसाराचो मोग करता जाल्यार आमी देवाच्या मोगांत पयस जातलीं आनी देवाचो मोग आमच्या सगळ्यांक आसचो ना कित्याक ह्या संवसाराच्या आशेक आमचें मन गेल्लें आसा ह्या संवसाराच्या आशेक आमची नदर गेल्ली आसा ह्या संवसाराच्या आशेक आमी काळीज दिल्ली आसा आनी देवाक आमच्या जिवितांत जागो आमी दवरूंक ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी फुडें सांगता जॉन 1 जॉन 2:16 कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच कुडीची ओंडावण दोळ्यांची आशा आनी ग्रेस्तकायेची बडाई हें सगळें बापासून न्हय पूण संवसाराचेर उपजता प्रेज द लॉर्ड कित्याक सांगता ह्या संवसारांत मेळटा तें कितें कुडीची ओंडावण कुडीची सुरोबाई कुडीची आशा आयज हाका लागून कितले जाण देवातान पयस जाल्ले आसा कितल्या जाणांक सैतानान आपल्या अंडर केल्ले आसा कितल्या जाणांक सैतानान आपल्या ताब्यान दवरले आसा ह्या कुडीची आशा दाखोवन आनी ती आमकां आमच्या देवातान पयस दवरता दोळ्यांची आशा दोळ्यांक सोबीत दाखयता बुलयता दोळ्यांचे आशेक लागून एवेन फळ काडलें आनी आदामाक दिलें थिंगातान पातक आमच्या जिवितांत भितर सरलें खोटेपण आमच्या जिवितांत भितर सरलें आनी आमी देवातान पयस जालीं म्हणजे आदाम आनी एव देवातान पयस जालीं पूण जेजू आमच्या जिवितांत जेजू आमकां नवें जिवीत घेवन येयला तो आमचें जिवीत जोडूंक आनी आमकां बापाच्या राज्यान व्हरूंक वाट जावन आसा म्हणजे ही इश्टागोत आमकां सुर्गी राजाची वाट दाखयता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तर दौलत संवसाराची गिरेस्तकाय कितलें आसल्यार पावना कितले लाख आसूं करोड आसूं पावना कितलीं घरांदारां आसूं पावना तर दौलतीची आशा सांगपाचें म्हणजे सगळी मेळोन ह्या संवसारांत आसा ती ते संवसाराचे आशेक लागून आनी हें आनी कितें म्हणटा ही सगळी बडाय आमचें सगळें बडाय जेन्ना आमचें सगळें गिरेस्तकाय वाडटा आमकां बडाय येता आमकां गर्व येता आमकां आमचें व्हडपण वाडटा आनी गर्वाक आनी देवाक पडना म्हणटा एका वेळार पातक बक्षीत पूण गर्व केन्ना बक्षोवचें ना आनी आमी सैतानाच्या इश्टागतीन पडटा देवाच्या इश्टागतींतल्यान आमी पयस जाता आनी ह्या संवसाराच्या इश्टागतीन आमी शिरपता फुडें आमकां वाट मेळना फुडें आमी घुस्पोन उत्ता कित्याक सैतान तो कणीन तो त्याच्या सगळे जायत्यो टॅक्निकी आसा त्यो यूज करता आनी आमकां आपल्या फासांक घालता
हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. तो देवाची खुशी आमकां ताच्या इश्टागतीन रावंक, ताच्या सवय जिवंक आनी शांतीचे जिवीत जिवंक. हालेलुया. जो देवाच्या इश्टागतीन रावता तो ह्या संवसारांत सुखाचें जिवीत सादता आनी फुडल्या संवसारांत म्हणजे फुडल्या जिवितांत देवाच्या राजाच्या वाटेक पावता. प्रेज द लॉर्ड. तर आमकां देवान दिल्लो आसा चॉयस, बरें आनी वायट. बऱ्या वायटाची वळख आमकां देवान दाखयल्ली आसा. बरें जावन आसा देवाचें उतर. आशेक फाट करून देवाच्या उतराक तर आमी फूड करीत आमी ह्या संवसाराच्या इश्टागतीन उरची ना, पण देवाच्या इश्टागतीन आमी उरतली. जेजूच्यो आज्ञा आमी पाळून ताची मांडावळ आमी मानून घेवन ताच्या पावलांनी जरी आमी चलत देवाच्या हाजेर आमी जियेतली, देवाच्या इश्टागतीन आमी जियेतल्यो. सुर्गींच्या राजाच्या दारोंटी आमकां उक्ते जातली. पण आशा घेवन, ह्या दोळ्यांची आशा घेवन, ह्या संवसाराची आशेत तर आमी रावत आमी सासणाक फटवतली. आमचें जिवीत आमचे भावार्थी म्हणटा ते अनभावार्थी जिवीत जावंक पावतले. म्हणटा अनभावार्थ्यान कितें जे हिंगा थिंगसर भोंवता, खंयच्याय धांवता, सगळ्यांची आशा करता, हें जावन आसा अनभावार्थ्यांचें जिवीत. पण आमी भावार्थी देवाच्या इश्टागतीर रावुया आनी देव आमकां केन्ना सांडचो ना. पवित्र आत्मा आमच्या सांगाता सदांच आसा आनी तो आमकां गायड करता, तो आमकां लीड करतलो. हालेलुया. तर आतां आमी मागणें या, आमी मागोया. देवाचो आमकां असलें मन दिनाका, आमकां असली कृपा दिनाका, आमच्या गोऱ्याबेक दिनाका, आमच्या भुरग्यांपणाक दिनाका. आयज कितले गोराबे सखाला पडले आसा, कोसळलेले आसा. कित्याक आशेचो देंवचार तांच्या जिवितान आनी तांच्या घोराबेन भितर सरलो आसा. आनी आयज तांच्या घोराबे जायत्या जाणांचे तुमी जायत्या सायड्यान पयलां आसतलें. आमी म्हणून उलोवन दाखोवपाची गरज ना, आमी उलोवन पातकी जावंक शकता. कित्याक आमकां रायट ना खंयच्यानूच बोट दाखोवपाक, कित्याक आमकां एक बोट आसा. तर आमी आमच्याच घोराब्या पासत मागुया, आमच्याच जिविता पासत मागुया, आमच्या भुरग्यां पासत मागुया. हालेलुया. सोगलीं आमी मागणें दिया. देवाची कृपा आनी काकूत मागुया. तो काकूच सार, तो आमचो इश्ट, खरो इश्ट आमचो जेजू आनी आमचो आदार दिवपी कम्फर्टर, आदारी पवित्र आत्मा. हालेलुया. सुर्गीच्या बापा तुका आर्गां, तुका महिमा दिता दुनिया. तुजें उतर आमी आयकलें दुनिया. खरेंच तुजें उतर दुनिया मोगाचें आनी मोवाळ दुनिया. तुवें आमकां जागयला दुनिया, तुवें आमकां आपयला दुनिया. तुजें उतर आयकूंक दुनिया, तुज्यो आज्ञा पाळूंक दुनिया आनी तुज्या आज्ञा प्रमाणे चलूंक दुनिया. पूण संवसाराचो अधिकारी दुनिया, संवसाराच्या इश्टागतीन ओडटा दुनिया आनी आमी नको जावं दुनिया. ह्या वदान त्या वदान धांवता दुनिया आनी शिकी मेळोन दुनिया, संवसाराच्या इश्टागतीन पडटा दुनिया आनी सगळे तरेचे वायट आनी खोटे आमच्या जिवितान आमी हाडटा दुनिया, आमच्या घोराब्यान आमी हाडटा दुनिया. दुनिया वेळार आमी मागता दुनिया, तूं काकुतीचो देव दुनिया, तूं मोगाचो देव दुनिया. वेळार मागता दुनिया, आमच्या भुरग्यां बाळा पासत दुनिया. आयज कितले घोराब्या रडटा दुनिया, आपल्या भुरग्यां पासत दुनिया, आपल्या कुटुंबा पासत दुनिया. आयज मागता दुनिया, आयज त्या संवसाराच्या इश्टागतीन पडल्या दुनिया, संवसाराच्या आशे फाटल्यान पडल्या दुनिया. दुनिया वेळार मागता दुनिया, ह्या असल्या आमच्या घोराब्यांचेर, आमच्या भाव भयणांचेर, तांच्या आवय बापायचेर दुनिया, ह्या भुरग्यांचेर दुनिया, ह्या तरणाट्यांचेर दुनिया तुजें राज देवूय दुनिया, तुजी कृपा आनी काकूत देवूय दुनिया. दुनिया तूं काकुतीचो देव दुनिया, आमच्या मागण्यांतल्यान दुनिया तुजो एंजल दुनिया तांच्या दारार धाड दुनिया, तांच्या जिवितांत धाड दुनिया. पवित्र आत्मा तूं तांकां उलो मारून आपय तुज्या सर्वंटां थ्रू, तुज्या उतरां थ्रू, कित्याक तूं सगळ्यांचो तूं थाव घेताय. पवित्र आत्मा तूं सगळें जाणाय आनी सगळें तूं सजमताय. वेळार मागता दुनिया, जायतीं आमची भाव भयणां दुनिया कश्टाक आनी अनमोराक हांव दुनिया, ह्या संवसाराच्या इश्टागतीन सांपळ्या दुनिया. आयज त्या इश्टागत दुनिया तांची तुटूंक दुनिया आनी तुज्या उतराक तेमी एकठांय जावंक दुनिया, तुज्या उतराक तेमी तेंको दिवंक दुनिया आनी तुज्या उतर मानून घेवंक दुनिया आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जेवंक दुनिया. आनी ह्या संवसाराच्या इश्टागतींतल्यान दुनिया तूं तांकां भायर काड दुनिया. आमी मागता दुनिया, ह्या संवसाराच्या इश्टागतीच्यो सांखळ्यो तांच्या जिवितान आसा दुनिया, तुज्या ऑथॉरिटीन आमी तोडटा दुनिया, तुज्या ऑथॉरिटीन आमी तांकां सुटका दिता दुनिया. कित्याक तूं सुटकेचो देव जाणा, तुवें आमकां ऑथॉरिटी दिला दुनिया. तुज्या ऑथॉरिटीन दुनिया ह्यो सगळ्यो सांखळ्यो तुटोन दुनिया आनी सगळ्या घोराब्या दुनिया एका मनाचे आनी एका उजवाडाचे आनी तुज्या उतराचे जावं मागता दुनिया. कित्याक तूं जावं आसाय खरो इश्ट दुनिया, तुजो असलो दुसरो इश्ट ना दुनिया.
तुवें आमचे पासो जीव दिलो दुनिया आमची इश्टागत तुवें सासतान दवरली दुनिया बापा तुका आर्गां तुका महिमा दिता आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. देवा बापाचो जेजूचो आनी पवित्र आत्म्याचो मोग आनी एकवट आनी इश्टागत आमच्या जिवितांत सदांच उरो. आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. बी ब्लेस. Amen. Praise God.